RGP Saint Andre MLA Viresh Borkar has strongly condemned a derogatory remark allegedly made by Gautam Khattar against Saint Francis Xavier, revered in Goa as Goitzo Sahib. Borkar has demanded immediate arrest, stating that such comment has hurt public sentiment and threatened communal harmony in the state. He further alleged that the statement reflects a lack of understanding of Goan culture and accused it of diverting attention for real issues. Borkar also called for a ban of Khattar's entry into Goa to maintain peace. तेणेन खुबशे अशे डिसरिस्पेक्टफूल स्टेटमेंट्स केल्ले आसा आनी हेज्या पयलूय एकदां स्टेटमेंट जालो आनी आतां परत जालो. अशें दिसोंक लागलेलें आसा की गोंयान हांकां जाय तशी मनमानी करपाक मेळटा ह्या भायरसून येता आनी हांगा आपणाक तांकां कांय खबर ना गोंयची पीस एंड हार्मनी कशी आसा. आयज आमी गोंयकार एकजूटपणान सगळे धर्माचे एकटे रावता तरी पूण तांकां ते येता हांगा स्टेटमेंटां काडटा आमचो जो पीस एंड हार्मनी आसा तो डिस्टर्ब करपाचो प्रयत्न हे करता. आमी हेजो पूर्णपणान निशेध करता आनी कंडेम करता जो स्टेटमेंट तेणें केल्लो आसा आनी मागता की जाता तितले बेगीन हांकां DGP कडेन की जाता तितले बेगीन ह्या गौतम खट्टर जो आसा हेका अरेस्ट करचो आनी हेजेर जो एक्शन आसा ती घेवची. आमी पळयल्लें आसा हेज्या पयलू अशें स्टेटमेंट जाले आनी परत तांकां असोच म्हटल्यार गोंयभरांत खुबसो डिस्टर्बन्स आमकां दिसून येयलो आनी आतांय तेच पद्दत दिश्टी पडटा. गोंयांत तुमी पळयता कितलेशे इश्यूज आयज आमी चालू आसा आनी ह्या इश्यूजाचेर सगळे झगडटा झुजता गांवचे लोक झुजता पण हें दिसून येता की हें खंय ना खंय जो इश्यूज एक्च्युअल इश्यूज जे आसा ते इश्यूज डायवर्ट करपाचो प्रयत्न हो सरकार तरी करता आनी हे जे ऑन पब्लीक प्लॅटफॉर्म आमचे मिनिस्टर्स तेजेर आसा बसलेले आसा माचेर बसलेले आसा आनी तेंच्या फुडल्यान अशें स्टेटमेंट करप हे खूब घातक आसा आनी हे आयज आमकां दिश्टी पडलेले आसा. सो आमी परत एकदां डिमांड करता की जाता तितले बेगीन हो जो गौतम खट्टर आसा ताका अरेस्ट करचो आनी हेजेर सारकी कारवाय करची आनी हेका गोंयान परत केन्नाच येवपाक बॅन करचो. कित्याक अशें समज परत स्टेटमेंट केले जाल्यार हो जो गोंयान डिस्टर्बन्स आमी पळयता हो फुडें आनीक जावंक शकता आनी पीस एंड हार्मनी जी आमी सदांच म्हणटा की गोंयकार आमी सदांच एकजूट आसा एकटे आसा आमी खंयचोय धर्म जावं जातीचो मतभेद सायडीक मारून आमी एकटे रावता आमी सगळे एकटे उलयता. अशें समज जालें जाल्यार हे आपणाची दादागिरी आनी नाका आसलेले जे उच्चार आसा हे उच्चार हांगा हाडून गोंयकारांक डिस्टर्ब करतले आनी गोंयचे जे गोंय केन्नाच पयलू अशें नासलें तें दुसरे भशेन लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन हाडपाची शक्यता आसपाक शकता. थँक्यू.